उदक वत्ता हेजेर तुका कितें उलोवंक सोदता तूं? आमकां पिवपाक उदीक ना जाल्यार आनी कितें करतले? हें सगळं वेस्ट करता, तें पळोवपाक जायना तेंकां. गव्हर्मेंट निजल्या म्हटल्या तेणी. आता हे चिंतपाची गजाल आहा, गव्हर्मेंट खरोच निजला काय? PWD मिनिस्टर निजला काय? अशें पणजे आसा डॉन हायस्कूल कडेन जी स्मार्ट सिटी म्हणटा त्या सिटीन आसा आणि स्मार्ट सिटीन खुबशी बरी बरी कामां केलेली आहा. हांगा बॅरिकेड लायलेले आसा. एक 1.5 म्हयनो जालो बॅरिकेडाक. थोडी बॅरिकेडां थंय उडयलेली आसा. तशेंच त्या सायटीक जर पळयशात PWDची कामां पळया. हे आतां उदक नॉन स्टॉप अरावंड 1.5 म्हयनो पर्यंत जालो होणको मारला ह्यो आनी अशेंच हे चलत आसा आनी वेस्टेज ऑफ वॉटर सारकें दिसून येयल्लेलें आसा हांगा. तर हांगा पणजेच्या MLAन नजर दिवची, CCPन हेजेर नजर दिवची. पळया हे उदक वत्ता हेजेर तुका कितें उलोवंक सोदता तूं? आमकां पिवपाक उदीक ना जाल्यार आनी कितें करतले? हें सगळं वेस्ट करता, तें पळोवपाक जायना तेंकां. गव्हर्मेंट निजल्या म्हटल्या तेणी. आता हे चिंतपाची गजाल आहा, गव्हर्मेंट खरोच निजला काय? PWD मिनिस्टर निजला काय? अशे प्रकरणां परत परत आमच्या गोंयान घडत आसता. पणजे डॉन हायस्कुलाच्या ओपोजीट हे PWDची काम जाल्लेलें आसा हांगा आनी ज्या पद्दतीन हे उदक जे वयता तर हेजेर कडक निर्णय घेवपाची गरज आसा आमच्या गोंयच्या सरकारान. आनी जो इंजिनियर, जो चमत्कार इंजिनियर आहा जी इतकी बरी कामां इनकम्प्लीट करून वयता, तेजें सुद्दां एक बरें प्रमोशन बीन करचें. कित्याक इतकी बरी कामां करता तो इंजिनियर PWDचो पणजे आहा तो. पळया